समेस्त गोंयकारांक माय मोगाचो येवकार। आयज आमी परत एकदा समस्या ही कार्यावळ घेवन सांग्यार पावलेले आसात। जाल्यार तुमी म्हाजे फाटल्यान हांगा पळोवंक शकता सांग्या वयलो टावन हॉल। सांग्या जो मेन टावन आसा जो 1970 हांगा तो खंय बांदलेलो, इनॉग्रेट जाल्लो। जाल्यार आयज ही समस्या अशी आसा की हांगासलो तेजे हे रिनोवेशनाचें काम खंय सारकें अशें जालें ना। जाल्यार तुमी भितर पळोवंक शकतात सारको स्लॅब बीन कोसळटा आनीक तेजे रिनोवेशनाचें काम खंय आतां जावपाचें आशिल्लें आनी हो हॉल खंय फूल मोडून खंय कंप्लीट न्यू बांदपाचो आशिल्लो। आनीक हेका लागून हो हॉल स्क्रॅप करपाक लागून हांगा खंय इंजिनियर्स येवन रिपोर्ट बी काडून घेवन गेले 4-5 वर्सां पयलीं। जाल्यार खंय हो हॉल परत न्यू बांदपाचो आशिल्लो अशें आयकूंक येता की हांगा खंय ऑलरेडी टेंडर बीन जालो, टेंडर बी कोणाक दिलो, जाल्यार सुद्दां हेजें काम खंय आजून जाल्लें ना। जाल्यार हें काम कित्याक जाल्लें ना हें आजून सांगेकारांक सुद्दां आजून हो प्रश्नचिन्ह जाल्लो आसा। हें काम आजून कित्याक जाल्लें ना। आमी हांगा खूब अशें लोकल्सां कडेन उलयले जाल्यार ही समस्या बेगीनचे बेगीन सुटची अशी मागणी आसा। आनी आशा करता की आमच्या ह्या माध्यमांतल्यान जेन्ना हो इशू हायलायट जातलो तेन्ना कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा ती नेसेसरी स्टेप्स घेतली आनीक हो हॉल जो आसा तेजी हांगा बेगीनचे बेगीन समस्या सुट्टली। देव बरें करूं। पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह।